कला ही कोणाय कडल्यान मागली म्हणून मेळना किंवा ती कला ही फक्त जन्मताच आसपाक जाय आणि ती कला आसता ही आपण वळखुपाक जाय आणि त्या कलेची आपण सेवा करूंक जाय, ती जपपाक जाय. जशी ही गणपती मूर्ती करपाची कला आमच्या पप्पान आपल्या आज्या कडल्यान शिकला, तशीच आमी ल्हानपणा ही कला आमी आमचो पप्पा करता पळय तेका पळोवन आमी ही कला शिकल्या. हांव आनी म्हाजो भाव, म्हणजे हांव अनिकेत आनी म्हाजो भाव यतीश, हे दोगूय आमी आतां ही कला फुडें घेवन वयता आनी हेतून जो आमकां आनंद आसा पळय तो खूब आसा आणि ह्या कलेचो आमकां खूब अभिमान आसा. आपल्या भितर जी असलेली कला ही शेवटपर्यंत जपपाक जाय, त्याची सेवा करपाक जाय, इतलें हांव ह्या आयच्या पिढीक सांगूंक सोदतां.